मेन कित्या खातीर दिसता आता जो आम्ही कंटेंट जो घालतात खबर तो कंटेंट फ्युचरान उरतलो कारण डिजिटल डिलीट करना तोपर्यंत तो उरता जाल्यार नेगेटिव्ह गजाली चड जर उरले जाल्यार जेन्जी कितें पळयतले फ्युचरान नेगेटिव्हच पळयतले जाल्यार आमचो बरो कंटेंट जर आमी शेअर केलो जाल्यार जेन्जी बरो कंटेंट पळयतले तेंच्या कडेन बरो कंटेंट पावचो ना न्हू सर हो एक मागीर थंय म्हाका भंय दिसता की बाबा तेंच्या कडेन बरो कंटेंट पावपाक ते बरें जावपाक जाल्यार कंटेंट तरी बरो उरपाक जाय न्हू एटलिस्ट ते पळयतल्या कारणान ते भाग वेगळो आसा सो ह्या एराचेर कितें काम करतले कित्याक आमीच म्हणटा की आतां भुरगे सुबेज जेन्जी खूब सुबेज आसा खूब मस्तेपणां करता आमी तांकां ते दाखयता न्ही ना ते सुबेज ना तांचे कडेन कशें आसा पळय आतां कशें आसा इंग्लिशींतल्यान तांचे कडेन कंटेंट खूब आसा हे शेवट अशें करून हे हांगा येता कोंकणी कडेन येता तूं जेन्ना कोंकणीन करता तेच ताका इंग्लिशीन मेळटा तो इंग्लीश प्रिफर करता तेच ताका हिंदीन मेळटा तो प्रिफर हिंदी करता तेच ताका कोंकणीन मेळटा ते म्हाका कित्याक जाय काय म्हणटा तो सो आमी जर कंटेंटान जर सकारात्मक येवपा जाय पॉझिटिव्हिटी येवपा जाय जाल्यार आमी कितें तरी वेगळेपणां करपा जाय जे तांकां थंय मेळना पूण हांगा मेळटा कळ्ळें न्ही इंग्लिशीन ताका मेळना इंग्लिशीन ताका जर समजा मेळना की कितें आसा गोंयचे समजा कोणे भायर गड्ड्यांनी खेळपाचें मेळना ते खंयच मेळना फक्त कोंकणीनूच मेळटलें ताका गड्ड्यांनी खेळपाचें तें जर तूं दाखयता न्ही ते पळयता ते त्यो कांय गजाली ज्यो आसा न्ही ते पळयता पूण ते आड नदर करता कारण तांचे कडेन व्हडले कॅनवास आसा आमचो एक ल्हान कॅनवास बरोबर हो आणि ताका लागून आमचे जे शेअर जायना न्ही ते कारण एक मॅक्झिमम ऑफ जेन्झी जो तूं म्हणटा हे लोक हे भुरगे हे इंग्लिशींतले हे पळयता रिल्स पळयता इंग्लिशींतलो कंटेंट पळयता हिंदी कडेन सुद्दां ते लागीं आसा अशें म्हाका तरी दिसना इंग्लिशींतले पळयता आनी ताका लागून तांचो जो ह्या रिजनल लँग्वेजीचो जो कंटेंट आसा न्ही तेजे कडेन आड नदर जाता आनी ताका लागून ते शेअर जायना